ऑपरेशन विजय हे म्हजे नदरेन पुर्तुगेज सरकारान भारत सरकाराचेर लादिल्ली कारवाय। हाजें कारण अशें की भारत वेगळ्या वेगळ्या ह्या युरोपियन साम्राज्यवादी राष्ट्रां मदीं वांटून गेल्ले। मोठी वसाहत आशिल्ली कॉलनी आशिल्ली ती ब्रिटिशांची, मागीर ताजे भायर आशिल्लो पुर्तुगेज आनी फ्रेंच। आता देशांत आमच्या एक मोठी चळवळ जाली महात्मा गांधीजींच्या फुडारपणा खाला। सत्याग्रही चळवळ जाली, अहिंसक चळवळ जाली आनीक घडये जगांतलें तें पयलेंच उदाहरण जातूंत अहिंसक मार्गान ते चळवळीन भारत देशाक स्वातंत्र्य मेळोवन दिलें। आता भारता सारक्या मोठ्या भूखंडाक स्वातंत्र्य मेळटकच ह्यो ज्यो ल्हान ल्हान फ्रेंच आनी पुर्तुगेज कॉलनीज आशिल्ल्यो तांणी सोडून वचप हें स्वाभावीक जावपाचें। आनी फ्रेंचांनी तें शाणेपण केलें। पुडुचेरी, माहे, चंद्रनगर हें फ्रेंचा कडेन आशिल्लें। तांणी कसलीच कटकट करनासतना बरे भशेन बरे संबंद दवरून भारता कडेन तेच बरोबर आपले संस्कृतीची राखण थंय जी कितें आसा ती करपाची ही वेवस्था करून ते गेले। मस्तेपण केलें आनीक हट्ट केलो तो पुर्तुगेज सरकारान। आनी तो भोव करून पुर्तुगालांत लोकशाही नाशिल्ल्यान सालाझाराचे हुकूमशाये खाला हें सगळें घडलें। आनीक पुर्तुगालान हट्टच धरलो की गोंयाक सुटका दिवचे नात, ती कॉलनी आमी सांबाळटले। हरशीं गोंय बसून तांकां कितें चड फायदो आशिल्लो अशें न्हय, पूण गोंय गेलें जाल्यार मागीर आफ्रिकेंतल्यो मोठ्यो वसाहती आंगोला, मोसांबीक वचत ह्या भंयान ते गोंय आपल्या चपक्यांत दवरूंक सोदताले। पूण हांगा एक चळवळ चलताली, सत्याग्रही चळवळ चलताली, अंडरग्रावंड चळवळ चलताली, भुमिगत चळवळ चलताली आनीक लोक मागताले सुटका आमकां वसाहतवाद नाका म्हणून। अशे वेळार जें शाणेपण फ्रेंच लोकांनी केलें, फ्रेंच राष्ट्रान केलें तेंच पुर्तुगालान करूंक जाय आशिल्लें, पूण पुर्तुगालान केलें ना। पंडित जवाहरलाल नेहरू हे हिंसेचे विरुद्ध जगाच्या प्लॅटफॉर्माचेर तांणी यूज ऑफ फोर्स नाका अशी भुमिका घेतिल्ली आनी ते खातीर ही कारवाय करची पडची न्हय म्हणून तांणी जायतो प्रयत्न केलो। जायते तरांनी सालाझारी राजवटीक पटोवपाचो प्रयत्न केलो की ही टाळया म्हणून, पूण आयकलें ना। दुसरे वटेन स्वातंत्र्य सैनीक मागूंक लागले की जी ब्रिटिशांनी मातशी तरी एक समजिकाय दाखयल्ली ती पुर्तुगेज दाखयना। ते अहिंसक सत्याग्रहींचेरूय फारपेट करतात आनी मारून उडयतात तांकां। अशे वेळार हांगा अशी चळवळ चलप कठीण। देखून लश्करी कारवाय ही गरजेची आनी हें अखेरेक भारत सरकाराक पटलें आनी म्हणून भारत सरकारान
लश्करी कारवाय केली, जिका ऑपरेशन विजय हें नांव दिल्लें आसा. आनी ही कारवाय इतली सक्सेसफूल जाली की मोठी हानी जाली ना, चड लोक मेले नात. कितेंय जें लुकसाण गोंयचें केलें तें पुर्तुगेज लश्करानच केलें, पूल मोडून आनी हेर तरांनी. पूण ही लश्करी कारवाय खुबशी बरी तरेन जाली. हातूंत थोडेशें श्रेय वासालुय सिल्व ह्या त्या वेळावेल्या गव्हर्नदोराकूय वता. सालाझारान ताका आदेश दिल्लो गोंयचो गोबोर करपाचो, पूण तें ताणें केलें ना. तो आदेश मोडलो, त्या खातीर ताका मागीर ख्यास्तय भोगची पडली. पूण ताका लागून गोंयचो एक फायदो जालो की गोंयचें चड मोठें लुकसाण जालें ना आनी गोंय परत आपल्या मायभाशेच्या माय देशाच्या कुशींत येवंक पावलें. ओपिनियन पोल येवपाचें मुखेल कारण गोंय महाराष्ट्रांत विलीन करचें ही मागणी. आतां गोंय मुक्त जातकच ही चळवळ सामकीच गोंयांत पावली. त्या विचाराचे लोक आशिल्ले ना अशें न्ही, पूण ही चळवळ ऑर्गनायज्ड पद्दतीन सुरू जाली ती महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो जल्म जालो तेन्ना. आनी हो जल्म जालो 1963 वर्साच्या मे म्हयन्यांत. आनी तो जल्म गोंयांत जावंक ना, तो जल्म जाला पुण्यांत सर्कीट हावसांत महाराष्ट्रांतल्या विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांच्या सांगातांत. म्हणजे ना ग गोरे, SM जोशी, बॅरिस्टर नाथ पै, पिटर आल्वारीस ह्या प्रजा समाजवादी पक्षाच्या फुडाऱ्यांच्या सांगातांत. देखून पयले वेंचणुकेंत महाराष्ट्रवादी गोमंतकान कांय जागे हे प्रजा समाजवादी पक्षाक दिले. आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान आपलें जें धोरण ठरयलें त्या धोरणांत पयलो मुद्दो घेतलो तो गोंयचें महाराष्ट्रांत विलिनीकरण जावचें. आनी थंय हे चळवळीक नेट आयलो. त्याच वर्साच्या सप्टेंबर म्हयन्यांत युनायटेड गोवन्स पक्षाचो जल्म जालो. 4 ल्हान पक्ष आशिल्ले ते एकठांय आयले आनी तांणी युनायटेड हें उतर त्या नदरेन आयलें. युनायटेड गोवन्स पार्टी फॉर्म केली आनी ती महाराष्ट्रवादी गोमंतकाच्या ह्या धोरणाक कडक विरोध करपी. म्हणटकच एक पक्ष मागणी करता विलिनीकरणाची, दुसरो पक्ष ताका खर विरोध करता, अशी परिस्थिती जाली. तरी आसतना केंद्र सरकारान ताजी व्हडली दखल घेतली ना.
परिणामी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष सत्तेर आयलो आनी सत्तेर आयिल्लें सरकार ही मागणी करूंक लागलें. हातूंत खूब फरक पडलो. पक्षाची मागणे कडेन केंद्र सरकार व्हडलेशी लक्ष दिनाशिल्लें. जाल्यार इलेक्टेड सरकार जेन्ना मागता तेन्ना ताजी दखल केंद्र सरकाराक घेवची पडली. आनी 7 एप्रील 1964 दिसा प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरूंच्या फुडारपणा खाला काँग्रेस पार्लमेंटरी बोर्डान एक थारावणी घेतली. आनी ती थारावणी अशी की 10 वर्सां मेरेन गोंयच्या राजकीय फुडाराचो विशय कोणेच उस्तून काडचो न्हय. त्या काळांत जाता तितलो फंड केंद्र सरकार दितलें, ताजो उपेग करून गोंयची उदरगत करची. आनी 10 वर्सां उपरांत जर गोंयकारांक दिसलें आतां ठरोवचें म्हणून, तर तें गोंयकारांचे इच्छे प्रमाणे ताजेर निर्णय जावचो. हो निर्णय जातकच परत आनीक खुबळे महाराष्ट्रवादी आशिल्ले ते आनी खुबळे आनीक तरांनी केंद्र सरकाराचेर दबाव हाडपाक लागले. हे दबाव 3 तरांनी येताले केंद्र सरकाराचेर. एक, गोंयांतलें लोकनियुक्त सरकार, इलेक्टेड सरकार मागताले. दुसरी मागणी, महाराष्ट्रांत जें काँग्रेस सरकार सत्तेर आशिल्लें वसंतराव नायकांचें तें मागतालें. आनी तिसरे नदरेन केंद्र सरकारांत जे महाराष्ट्रीय मंत्री आशिल्ले यशवंतराव चव्हाणा सारके ते मागताले. म्हणटकीर ह्या 3 तरांचो दबाव केंद्र सरकाराचेर येतालो. पूण पंडीत जवाहरलाल नेहरू कडेन तो चल्लो ना. वायट गजाल घडली ती अशी की 1964 एप्रील 64 ती थारावणी काँग्रेस पार्लमेंटरी बोर्डान पास केली आनी फुडल्याच म्हयन्यांत मे म्हयन्याचे 27 तारखेर जवाहरलाल नेहरू संवसाराक अंतरले. आनी तांचे सुवातेर लाल बहादूर शास्त्री आयले. आतां जी तांक पंडीत जवाहरलाल नेहरू कडेन आशिल्ली हो दबाव कुशीन दवरपाची, तितली तांक लाल बहादूर शास्त्री हांचे कडेन नाशिल्ली. ते मातशे स्वभावान मोव आशिल्ले आनी ताका लागून हो दबाव जे दवरताले तांकां उमेद येवन तांणी दबाव वाडयलो. म्हणजे तांचे सांगपाचो हेतू असो आशिल्लो की एक फावटी कॅबिनेट डिसिजन जालें की मागीर आनी तें तूं बदल म्हणटा हें बरोबर जावचें ना आनी आपूण कसलोच फुडाकार घेना. थंय तांणी एक बरो अर्थपूर्ण प्रश्न विचारलो. तुमी घेनात बरें आसा, पूण दुसऱ्यान कोणेंय घेतल्यार तुमी विरोध करतले. थंय मोरारजी बाईन सांगलें ना. आनी त्या प्रमाणे 3 सप्टेंबर 1966 दिसा काँग्रेस पार्लमेंटरी बोर्डाची सभा ठरिल्ली. ते सभेंत स का पाटील हांणी हो प्रस्ताव मांडलो. तो पुरुषोत्तमबाब काकोडकार हांच्या प्रयत्नांतल्यान. तांकां पटिल्लें. तांणी ठराव मांडलो की तें जें कॅबिनेट डिसिजन घेतिल्लें 1965 वर्सा तें बदलचें आनी अशें खंयच्याय एका मार्गान भोवमत खंयचे वटेन आसा तें एसर्टेन करचें. तांणी ओपिनियन पोल हो शब्द वापरलो ना, रेफरंडम उतरय वापरलें ना. आनी तो प्रस्ताव सगळ्यांनी पास केलो. तो प्रस्ताव पास करतकच प्रश्न आयलो, आमच्या संविधानांत अशे तरेचो रेफरंडम घेवपाची तजवीज ना. म्हणटा कायदो करचो पडलो. तो कायदो करपाचें काम होम मिनिस्ट्रीचें, कित्याक आमची गोंय युनियन टेरिटरी आशिल्ली, ताका लागून मिनिस्ट्री आमची आशिल्ली होम मिनिस्ट्री. होम मिनिस्ट्रीचे सेक्रेटरी आशिल्ले LP सिंग IAS ऑफिसर. तांचे मुखार प्रश्न आयलो की बिलांत हाका नांव कितें दिवचें आनी तांणी ओपिनियन पोल हें नांव सुचयलें आनी त्या प्रमाणे ओपिनियन पोल हें नांव त्या बिलांत घालून, विधेयकांत घालून तें विधेयक केंद्रीय कॅबिनेटीन पास केलें. डिसेंबरांत तें पार्लमेंटान पास केलें आनी रोखडेंच इलेक्शन कमिशना कडेन हें काम दिलें आनी त्या प्रमाणे इलेक्शन कमिशनान 16 जानेवारी 1967 ही तारीख ठरयली मतदाना खातीर. आतां ओपिनियन पोल ताजे पयलीं केन्ना आमच्या देशांत जालो ना आनी ताजे उपरांतूय जालो ना. आनी ह्या ओपिनियन पोल कायद्या प्रमाणे दुसरे कडेनूय खंय ओपिनियन पोल घेवंक मेळना, कारण तो खाशेलो फकत गोंय, दामाव, दीव ह्या प्रदेशा खातीर आशिल्लो. आतां ओपिनियन पोलांत मतदान जालें, शांततायेन जालें, 80% वयर जालें आनी मोदी 17 दीस गेलो
18 तारखेक मेजप सुरू जालें आनी 19 तारखेक तें सोंपलें, 2 दीस चल्लें आनी सोंपलें तेन्ना 34,021 मतांनी म्हणजे 54.20% मतांनी जांकां विलिनीकरण नाका आशिल्लें ते जिखले. विलिनीकरण जाय आशिल्लें तांकां सिंबॉल दिल्लो गुलाबाचें फूल आनी जांकां संघ प्रदेश चालू दवरूंक जाय आशिल्लो तांकां कोण आशिल्ली 2 पानां. म्हणजे अशेंय म्हणूं येता की 2 पानां जिखलीं, फूल हरलें. ह्या निर्णयाच्या वेळार युनायटेड गोवन्स पक्षान एक मागणी केल्ली की दुसरो पर्याय घटक राज्य आसचो म्हणून. म्हणजे एक वटेन विलिनीकरण, दुसरे वटेन घटक राज्य. पूण केंद्र सरकारान तें मान्य केलें ना, कारण त्या वेळार गोंय घटक राज्य म्हणून चलपाक तांचे नदरेन योग्य नाशिल्लें. ताका आनी कांय वर्सां संघ प्रदेश म्हणून चालू दवरप गरजेचें आशिल्लें उदरगती खातीर. आनी अशे तरेन हो एकमेव असो आमच्या देशांतलो आज मेरेन तरी ओपिनियन पोल घडून आयलो आनी जी गोंयच्या फुडाराची एक बुन्याद कशी जावन रावली. ओपिनियन पोलांतलें जैत ही फुडल्या फुडाराची बुन्याद अशें हांव म्हणटा. ताका कारण अशें, ओपिनियन पोलांत विलिनीकरणाक विरोध जालो, आमी विलिनीकरण रिजेक्ट केलें आनी गोंय सांबाळून दवरलें. गोंय सांबाळून दवरतना आमी विधानसभा चालू दवरली, हें म्हत्वाचें. विधानसभा चालू उरली म्हणून कोंकणीक राजभास करपी राजभास कायदो जावंक पावलो आनी राजभास कायदो जावंक पावलो आनी ताणें आमची कोंकणी अस्मिताय हें दाखोवन दिलें म्हणून आमकां राज्याचो दर्जो मेळूंक पावलो, घटक राज्य मेळूंक पावलें. हें म्हत्वाचें, कारण 1956 वर्सा भारत सरकारान स्टेट्स रिऑर्गनायझेशन एक्ट 1956 पास केल्लें आनी त्या कायद्या प्रमाणे देशांत भाशेच्या आदाराचेर राज्य घडयलीं. म्हणटकच गोंयचें कितें जावपाचें, गोंयचें कितें जावपाचें हो प्रश्न आशिल्लो. समजुया आमी राजभास करतना ती राजभास जर मराठी केल्ली जाल्यार घडये गोंय ल्हानशें राज्य वेगळें उरचें नाशिल्लें, तें महाराष्ट्राचो वांटो जावंक शकतालें. पूण ज्या वेळान आमी आमची राजभास कोंकणी केली, आमची अस्मिताय कोंकणी जाली. आमी सबंद देशाक आनी जगाक दाखोवन दिलें की आमची अस्मिताय कोंकणी म्हणून. आनी ज्या वेळान आमी ती कोंकणी केली त्या वेळान त्या कायद्या सकल 1956च्या भाशावार प्रांतरचनेच्या कायद्या प्रमाणे आमकां राज्य फावो जालें. आनीक घडये खूब जाणांक उगडास आसतलो की कोंकणी प्रजेचो आवाज ह्या संघटनेन 1985 वर्सा मोठें आंदोलन सुरू केल्लें. 3 मागण्यो आशिल्ल्यो. एक, गोंय सरकारान राजभास कायदो करून कोंकणीक राजभास करची, केंद्र सरकारान गोंयाक राज्याचो दर्जो दिवचो आनी तिसरें, संविधानाचे 8वें अनुसूचीत कोंकणीचो आस्पाव करचो. हें आंदोलन चालू आसतना प्रधानमंत्री राजीव गांधी गोंयांत आयिल्ले आनी प्रसार माध्यमाच्या एका प्रतिनिधीन तांकां प्रश्न विचारलो की गोंयाक राज्याचो दर्जो मागतात ताजे विशीं तुमचें रिस्पॉन्स कितें. आनी तांणी जाप दिल्ली जी खूब अर्थपूर्ण, सिग्निफिकंट. तुमचो भाशेचो प्रश्न पयलीं सोडयात, घटक राज्याचो प्रश्न आमी रोखडेच विचारांत घेतले. आनी तांणी उतर पाळ्ळें. 4 फेब्रुवारी 1987 दिसा गोंयचे विधानसभेन राजभास कायदो पास केलो आनी 4 म्हयने जावचे पयलीं गोंयांक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो. 30 मे 1987 दिसा
स्वता राजीव गांधी हांणी गोंयांत येवन गोंय राज्याचें उद्घाटन केलें आनी तेन्ना दीव आनी दामाव आमचे पसून तुटली. तांकां ऑप्शन दिल्लें गुजरातांत विलिनीकरण किंवा संघ प्रदेश. तांणी विलिनीकरण आमचे भशेन रिजेक्ट केलें आनी आज ते युनियन टेरिटरी म्हणून चलतात. देखून ओपिनियन पोलांतल्या जैताचे बुन्यादी खातीर आमकां राजभास कायदो करूंक मेळ्ळो आनी राजभास कायद्याक लागून भाशावार प्रांत रचनेच्या स्किमी प्रमाणे आमी घटक राज्य जावंक पावले. ओपिनियन पोलांतल्या जैताचें मोठ्यांत मोठें म्हत्व तें अशें की गोंय ह्या देशांतल्या 29 राज्यां मदलें एक राज्य जालें. जितलेय अधिकार दुसरे खंयच्याय राज्याक आसात तितलेय अधिकार आमकां आयले. संपूर्ण स्वराज्य आमकां मेळ्ळें जें संघ प्रदेश दर्ज्यांत नाशिल्लें. आनीक 3000 वर्सांच्या इतिहासांत पयलेच खेपे गोंयकार आपलें राज्य चलोवंक पावलो.